नमस्कार, आयच्या ब्रेकओव्हरात तुमकां सगळ्यांक येवकार. म्हत्वाचे विशय आसात जाचेर काल चर्चा जाल्ली विधानसभेत, ते म्हळ्यार म्युनिसिपालिटी, कोम्युनिदाद, रेवेन्यू डिपार्टमेंट आनी खंय तरी कुमेरीचो प्रश्न. हे चार म्हत्वाचे म्हाका खबर आसा विशय व्हडले आहात, पूण आमकां ह्या ब्रेका भितर आनी ब्रेकओव्हरा भितर ताचेर चर्चा करपाचे आहा. बरी गजाल इतलीच, ह्या दोनूय विशयांचेर सारकी जाण आशिल्ले दोन पॅनलिस्ट आहा म्हजे बरोबर. पयली आसात ते म्हळ्यार काँग्रेसीचे फुडारी आनी आमदार बाबू कवळेकार, स्वागत. आनी दुसरे आसात आमचे बरोबर भाजपाचे फुडारी आनी आमदार मायकल लोबो. तुका जनरली प्रत्येक खेपे म्हाका ह्या दिसांनी जो पॅनलिस्ट मेळटा पळय, ताका पयले दीस विधानसभेक राग आयिल्लो आसता. काल तुकाय राग आयिल्लो म्युनिसिपालिटीचेर. कित्याक कितें दिसता की फ्रांसिस डिसोजा सारको मिनिस्टर आसा, जो सगळी गजाली आयकून घेता, सगळ्यांक विश्वासांत घेवन काम करता म्हणटा, ताजेर सुद्दां तुमी पिकार जाले. दिसता की म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन जें एकूण गोंयभरचें आसा, तें जाग्यार पडलें ना म्हणया एक दोन अडेच वर्सां भितर. न्ही, काल हो जो राग म्हजो आसलो तो हाजेर न्ही, डेप्युटी सीएमाचेर न्ही, मिनिस्टराचेर न्ही. काय राग जो आसलो की केप्यां म्युनिसिपालिटी जी आसा ती खंय तरी काँग्रेस सपोर्टेड आसा म्हणून तेजी कामां जी आसा तेजी पॅरलायज करपाचो प्रयत्न ऑफिसराक घालून जाता किंवा ऑफिसरा कडसान, सीओ कडसान जाता. आनी काही मनीस ते पर्पजली करपाक मजबूर करतात, पर्पजली करतात आनी हावजाक वेगळेच रॉंग माहिती दितात, मिसगायड करतात. म्हणून म्हाका काल राग येवपाचो कारण कितें, कित्याक पयली पावटी असोच क्वेश्चन हांव म्हणजे 24 तारखेक जेन्ना 25 तारखेक जेन्ना क्वेश्चन आसलो तेन्ना बी अशेंच सभाघरांक नाका जाल्ली माहिती दिली की इलिगल म्युनिसिपालिटीचें उद्घाटन जालां, तेका कसली परमिशन नात, परमिशन नासतनाच उद्घाटन केलां. किंवां दुसरी म्हणल्यार बिलां जे चेअरपर्सन पास करता ती विदाउट म्हणजे अशें इलिगल्स करता, सगळे इलिगल एक्टिविटी चलता. आम्ही त्या दिसाक म्हणजे काँग्रेसीन त्यांना वॉकआउट झाले कारणाने हांव हावजा नसलो म्हणटकीर हांव काय उलोवपाक शकलो ना. काल डिमांडाच्या टायमार परत असो उल्लेख झाला की ताजेर एक्शन कितें झाला, वाईट काय घडलेच ना जाल्यार एक्शन जावपाचो प्रश्नय ना. म्हणून हांवें मागीर डेप्युटी सीएमा कडेन इतलें म्हणलें की जर वाईट घडला जाल्यार म्हाकाय त्या भागाचो आमदार हांव म्युनिसिपालिटी कितें दाखय म्हणून इतलें सांगलें. कित्याक नाका जाल्लें तरी नाका ती माहिती दिवन हांगा इलिगल जालें म्हणून सारकी न्ही, एक ठोस कितें तरी कारण आसपाक जाय. आनी म्हणून हांवें ते पेपर दाखय अशें अशें आसा. दुसऱ्या मिटींगेक हांव आसता. ही जाली केपेची गजाल. ओवरऑल गोंयच्या भितर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचो जो प्रश्न आसा, म्युनिसिपालिटी जर पळयल्यो दिसता की ह्या दोन अडेच वर्सां भितर कितें फरक पडला, सुदारणा जाला का म्हणून. न्ही, मिनिस्टराचो जो पाड येता तेन्ना हांव इतलें सांगेन की म्हाका तरी दिसता की तो खंय फंड्स एलआउट करताना काय करता तसो भेदभाव करना. पूण काही भागाचे काही लोक असतात, काही आमदार असतात, ते त्यांचो गव्हर्नमेंट आहा म्हणटकीर जे काँग्रेस सपोर्टेड जे म्युनिसिपालिटीज आसात त्यांना त्रास करपाचो प्रयत्न जाता. इतलेंच, मिनिस्टर थंय व्हडलेशें इंटरफेर जायना. डेप्युटी सीएम बरो म्हणटा. एक्झॅक्ट. फक्त कितें आसा की त्या त्या पक्षाचे आमदार करेक्ट आपली सरकारां म्हणटकीर दादागिरी करपाक वयता. काही आमदार जावं, काही पार्टीचे पदाधिकारी जावं, ते थंय चड हे करतात. मिनिस्टर चडसो भेदभाव करना, चडसो भेदभाव करीत ना म्हणटकीर त्यांचेर आमचो हे आमदारांच्या लेवलाचेर. आतां मायकल भाऊ हे सामकेच तातात, तुवें आमदार, तुवें सत्ताधारी पक्षाचोच आमदार, तो म्हणटा की असले तुमगे कांय आमदार आसा आनी कांय अशे पार्टीचे पदाधिकारी आसात जांकां कंट्रोल आपल्या हातांत दवरपाची मातशी खुमखुमी आसता, इवन पंचायती भितर आनी म्युनिसिपालिटी भितर. आनी ताका लागून काँग्रेसी वटेच्यान आसलो की त्या म्युनिसिपालिटीचेर किंवा पंचायतीचेर अन्याय जालोच म्हूण समज. सी, म्हाका हें दिसता की स्पेशली जो बाबू कवळेकरान आतां म्हटलं की म्युनिसिपालिटी आनी काँग्रेस आनी बीजेपी एफिलिएटेड आसता. प्रत्येक सरकार जो घडोवन येता तो आपलो सदांच पळयता की ही आपली म्युनिसिपालिटी आसची, ते खातीर तेंचो प्रयत्न आसता. जेन्ना ऑपोजिशनान आसता तेन्ना तेंचो प्रयत्न आसता की केन्ना तरी ही म्युनिसिपालिटी आपली जावची. हितून दोग तीग जाण मेंबर जे आपले म्युनिसिपालिटीचे आहा, तितून आनीक दोग जाण येयले जाल्यार आपली म्युनिसिपालिटी जातली. प्रेस्टीज इश्यू आता, प्रेस्टीज इश्यू आसता. आनी चड करून डेव्हलपमेंटाची जी कामां आहात ती म्हाका दिसता डेप्युटी सीएम कोणाचीच हाडोवचो ना. कित्याक डेप्युटी सीएम इज अ व्हेरी सिंपल पर्सन अँड ही नोज अबाउट दीस म्युनिसिपालिटी बिकॉज अर्लियर ही वॉज अ म्युनिसिपल काउन्सिलर चेअरपर्सन. म्हणजे तो त्या ग्रासरूट लेवलावरसून वयर सरला, म्युनिसिपालिटी ग्रासरूट लेवल. सो ही नोज अबाउट अ म्युनिसिपालिटी. सो ही वॉन्ट्स टू ब्रींग इन चेंजीस. आतां उडेच वर्सां जाल्या ही हॅज ट्रायड इज लेवल बेस्ट. देवर फायनान्शियल डिफिकल्टीज ऑल्सो, वी हॅव टू ऑल्सो अंडरस्टँड डेट फायनान्शियल डिफिकल्टीज वर देर. There are lot of problems where municipalities are facing, like funding ache issue
असू, फुटपाथ्स असू, पार्किंग इश्यू, द बिगेस्ट इश्यू एव्हरी म्युन्सिपॅलिटी आयज जो फेस करता ती पार्किंग. म्हापशा आयज आम्ही येत जाल्यार पार्किंगूच ना थिंगा, पणजे थिंगा वचत जाल्यार पार्किंगूच ना. सो मल्टी लेवल कार पार्किंग जावपाची आयज गरज आसा. त्या खातीर फंड्सूय आसपाक जाय, सरकारा कडेन फंड आसपाक जाय, अलॉटमेंट आसपाक जाय म्युन्सिपॅलिटीक. सो देन यू कॅन टेक अप एव्हरी म्युन्सिपॅलिटी लेवल, म्हापसा, पेनजी, मारगांव, केपें जावं, खंयसर कुडचडे जावं, खूंय आहा पळय थिंगा म्युन्सिपॅलिटी, दे वी कॅन कम अप वीथ मल्टी लेवल कार पार्क. ही गजाल मान्य होता की फाटी 2-2.5 वर्सां भितर जे म्हत्वाचे मुद्दे आशिल्ले, पार्किंगाचो आसूं, इवन गार्बेजीचो आसूं, ह्या हाजेर ह्या गव्हर्मेंटान जितली जाय तितली इच्छा आसून सुद्दां डिलिव्हर करप शक्य जालें ना, आनी कित्याक जालें ना? गार्बेजचो प्रश्न पळय आसा हो मोठो प्रश्न. आता त्या मतदारसंघाचे जर उलयत जाल्यार म्हणजे मतदारसंघात केपेचो गार्बेजचो प्रश्न हांवें सुटीव केला. थंय स्वतंत्र असो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट बी हे करून आम्ही हे आसा मॅनेज केला, डोर टू डोर कलेक्शन. पण जो सनसोडा सारखो गार्बेज जे सदींच आवाज जाता ताजे अजूनही परमनंट सोल्युशन येऊ शकलं ना. प्रत्येक सरकारचे म्हणजे मनसुबे असतात करपाचे, तो जाऊ मागीर पहिलीचो सरकार जाऊ तो आता सरकार, पण मागीर म्हाका त्या नेटाने ते कंप्लीट झाले दिसना. जो प्रॉब्लेम हा तसाच उरता. आमको अजून गार्बेज प्रॉब्लेम सॉल्व करप ही प्रायोरिटी दिसना. दिस इज द बिगेस्ट प्रॉब्लेम करेक्ट what Goa is facing today. You are really well versed with the problem. No, was facing tu, earlier tu also. Tu sangilna ki apli constituency bitar garbage treatment plant khatir deputy chief minister had led a delegation to Italy, Austria, Germany. Ami technology study karun yelle asa je ami garbage treatment plant pahila te number 1 ha world ak sadyak. And the same treatment plant has to come on the Kalangut plateau which we have acquired land also. Correct. इमिडिएटली विदीन 3 मंथ्स लँड एक्विजिशन कंप्लीट केल्ले आहा. आणि तिंगा रोडूय केला, कंपाऊंड वालाचे काम स्टार्ट केला. ज्या स्पीडीन जावपा जाय मायकल, त्या स्पीडीन जायना हे तुम्ही काय करता. आय फील फर्स्ट दॅट लँड एक्विजिशनांक जे 4-5 वर्सां लागता ते आम्ही 3 महिन्यांनी केले. सो ती स्पीड बरी झाली, एकदम फास्ट. जे रोड करपाक जाय आसलो 10 मीटर रोड ते सायटीचेर तोय आम्ही फास्ट केलो. ऑलरेडी काम चालू आहा, विदीन 1 मंथ आता काम म्हाका दिसता सोंपतले. कंपाऊंड वॉल थिंगा घालपाक जाय, 1,20,000 स्क्वेअर मीटर जागो एक्वायर केल्लो आहा. आणि दॅट वील टेक केअर ऑफ द गार्बेज ऑफ द कोस्टल बेल्ट. नाव प्लांट जो येऊक जाय त्याका वर्क ऑर्डर दिले असा, पण तो प्लांट केन्ना येऊन थिंगा फिट जातलो आणि केन्ना स्टार्ट जातलो ते म्हाका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान, ऑनरेबल डेप्युटी चीफ मिनिस्टरान तेजेर माहिती दिवची पडटली. म्हणजे वेन इट वील ऍक्च्युली तुकाय खबर ना. नो, आय यू टूक इनिशिएटिव्ह. नो, आय मला गार्बेजचा प्रश्न येता त्यांना प्रत्येक कडेन विरोध जाता, लोकांचा विरोध जाता, लोक आमचे कडेन नाका म्हणता. यू आर वन ऑफ दी एमएलएस जाणे मुखार सरून सांगले की आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर हाडात, आपण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. आणि राईट नाव यू आर टेलिंग मी की इतली सगळे करून सुद्धा प्लांट केन्ना येतला आपल्याला खबर ना. प्लांटची ऑर्डर दिल्या आमका सांगला 8 महिने लागतले, पण माझे एक वर्ष लागोकूच जाय. एक वर्ष लागोकूच जाय. हाऊ आर यू टेकिंग दिस? बिकॉज प्लांटाक इम्पोर्ट करचो पडटलो. जे आश्वासन दिला ती त्या प्रमाणे जावपा जाय. कित्याक जेव्हा आता 2.5 वर्सां सरकार झालात, व गार्बेजचो प्रश्न जो असा व आयचोच नी, म्हणजे नवं कितीतरी तयार झाला असं नी, पण 2.5 वर्सां भीतर सुद्धा अजून हे जाऊ शकल ना. म्हाका दिसता एका आणि खरी स्पीड येऊपा जाय. नाही असं उरतो 2.5 वर्ष झाली गेली आणि 2.5 वर्सां आणि जातली परत फुडलो गव्हर्मेंट कंटिन्यू करतलो आज जाऊपा येणार. तो गव्हर्मेंट सांगता न्हू आमचा गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट जायत न्हू. कलंगूट कोस्टल बेल्ट गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट झालो कलंगुटान, जाल्यार लुकिंग एट दॅट प्लांट एव्हरी बडी वील से आय वॉन्ट द प्लांट. केपे वील से आय वॉन्ट द प्लांट. पेनजी वील से आय वॉन्ट द प्लांट. म्हापसा वील से आय वॉन्ट द प्लांट. यू आर गोइंग टू क्रिएट अ मॉडेल. येस, दिस इज वाय आय एम इम्प्रेसिंग ऑन द चीफ मिनिस्टर दॅट लेट्स करून दाखवूया फास्ट. करून दाखवूया फास्ट. बरे, अँड वील शो द पीपल ऑल्सो हाऊ इट वर्क्स. ओके बाबू, दुसरो जो इश्यू असा तो म्हणजे डिलिमिटेशन ऑफ वॉर्ड्सांचा जो काल डिस्कस झाला. तुका दिसता की डिलिमिटेशन ऑफ वॉर्ड्स करपाची, रॅशनलाइज करपाची पॉप्युलेशना प्रमाणे गरज आयल्या, आता टायम आयला काय? सध्या आज ती परिस्थिती बरी आहा? न्ही प्रभू बाब, डिलिमिटेशनाक म्हाका दिसना ही सामकी आता गरज आहा अशी. पूण आणि जर ट्रान्सपरंट रित्या म्हणजे पारदर्शक म्हणटा अशे पद्धतीन जर डिलिमिटेशन झाल्यास ती हरकत ना. करेक्ट, हांव हेच म्हणपाक करता की चल्लात तशें. जशें आमी पयली उदो उलय म्युन्सिपाल्टीचेर, जेन्ना फक्त म्युन्सिपाल्टी, आमचो मायकल बाब सुद्दां एग्री जातलो आनी सगळे एग्री जातले, जी म्युन्सिपाल्टी आयज पर्यंत
व बीजेपी सरकार आयल्या उपरांत जी त्यांच्या सायडींनी जर झाली ना त्या म्युन्सिपालिटीक त्रास करप चालू आहात सध्या तरी. आणि ह्या अडीच वर्ष आणि देड वर्ष उरले त्यांचे, ह्या देड वर्ष बी ते तशेंच रावले, काँग्रेस सपोर्टेड काँग्रेस सपोर्ट रावले, जाल्यार त्यांकां मागीर डिलिमिटेशन हें कशें उडोवप, हें चलतलें? हांकां उडोवपा खातीर हेंचो फक्त पाकं कापपाक डिलिमिटेशनाचो वापर वापर जातलो. व भंय त्या विरोधकाचे मना असप साहजीक न्ही, की जेव्हा डिलिमिट आणि तुम्ही जेव्हा फोर्सफुली पुश करतात, सांगतात की आमकां मान्य असा डिलिमिटेशन जावपा जाय म्हणून, त्यांना डेफिनेटली न्ही बाबू सर यांच्या भंय दिसतलो. देर आर ऑल्सो लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स क्रिएटेड अर्लियर. आता गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. अर्लियर काँग्रेस वॉज जाय, काँग्रेसान आपल्याक जाय तसे डिलिमिटेशन केले. हे हिंगासरले लोक थोडे हा पॉकेट, दीस इज वन वॉर्ड हियर आणि मोदकात आणि कोणाचं वॉर्ड आणि परतून आणि तोच वॉर्ड फुडे कंटिन्युएशन हा, म्हणजे वो वॉर्ड हिंगासर कंटिन्युएशन हा, तसेही केले हा. सो हे सगळे सारखे करपाची गजाल तो किती म्हणता तोंड पारदर्शक रीतीने करा, कोणाचा त्रास ना. यू सी इट हॅज टू बी व्हेरी ट्रान्सपेरंट. पीपल हॅव टू हॅव वन पॉकेट, लाईक दिस इज कॉल्ड वन पॉकेट, ज्योग्राफिकल बाउंड्री. बरोबर. यू कॅनॉट हॅव हियर अँड यू कॅनॉट हॅव हियर अँड समबडी एल्स इन द मिडल. म्हणजे वो वॉर्ड हिंगाच सोपंक जाय, वो वॉर्ड स्टार्ट तसे झाले असा, तसे झाले असा म्हणून जागेवर घालपा जाय म्हणतो. इवन इफ यू गो अँड सी एनीवेअर इन द विलेज पंचायत लेवल ऑल्सो इट इज द सेम थिंग. मायकल बाबू सांगू शकतो सारखे हा, पण मायकलाच्या एरिया भीतर नगर म्युन्सिपाल्टी ना. हा म्हणता की म्युन्सिपाल्टी भीतर ज्यांना ट्रान्सपरन्सी म्हणजे ट्रान्सपरंट जर मेजरान जर करीत जाल्यार गजाल सगळी जाता, पण हे शक्य करत म्हणून गॅरंटी ना. कित्याक जावचे ना, जावचे ना दिसता. कित्याक म्हाका एक हाली जे म्युन्सिपाल्टी भितर इंटरफरन्स जो सरावंड बाकी काही आमदारांनी जाता आणि ते पळयता ना, की वेगळ्या पद्धतीचे केप्यां म्युन्सिपाल्टीचो एक प्रोजेक्ट येता, जाल्यार तो प्रोजेक्टा भितर खंयच्याय कोणी म्हणू शकता की ह्या प्रोजेक्टा भितर कोणाचे माझे नाव येऊ जाय, तुझे नाव येऊ जाय, असे कोण म्हणू शकना. आणि आता माझी माझी टर्मा भीत सुद्धा हा दोन टर्म रुलिंग काढले. आम्ही केन्नाच म्हणजे शेजारची म्युन्सिपाल्टी जाऊ, ती कुडचडे जाऊ, जाऊ त्या भागात सांगे जाऊ, कुंकळे जाऊ, काणकोण जाऊ, हा केन्ना इन्सिस्ट केलं ना की हा रुलिंग एम एल ए माझे नाव त्या प्रोजेक्टात येऊ जाय, माझे नाव येईना जाल्यार ते मागीर खंय तरी आडमेळ हाडून ते कसे ब्लॉक करप. डिलिमिटेशन करपाचा प्रयत्न जातलो त्यांना तो ट्रान्सपरंट जावचो ना, जावचो ना. आणि प्रत्येक डिलिमिटेशन फाटल्यान लॉजिक असतले तशी ना. मान्य डेप्युटी सीएम त्याचे तरी इंटेन्शन एक ट्रान्सपरंट मेजरान जावपाचे असे असतले, पण त्या त्या भागाचे प्रत्यक्ष जावचे ना, प्रॅक्टिकली जावचे ना. बाबू कवलेकराक केन्ना तरी त्रास झाले जो डिलिमिटेशन जाताना, त्याने ताबडतोब आमच्या डेप्युटी चीफ मिनिस्टर घेऊन मेळपाचे. आणि मला दिसतं डेप्युटी चीफ मिनिस्टर विल नॉट डू इनजस्टिस, बिकॉज ही इज ऑलवेज मेंट एज अ अपराईट पर्सन, ही इज ऑलवेज हेल्प्ड एव्हरीवन. मायकल बाबू.